घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Luke chapter 18 verse 7. हे सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना काय. परतून पळय देवाचे उतार म्हणटा की तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना की. कित्याक तो हर एका सकाळी हर एका वेळार हर एक घडये आमचे दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार त्या काकुदारा देवाक अर्घ दिवया. त्या काकुदारा देवाक आमी स्तुती करया कित्याक हर एक दीस तो आमकां राखता सांबाळटा आमचो मोग करता. कित्याक हर एक घडी ताची काकूत आनी कृपा हर एक घडी तो आमचे देवून आसा. त्या खातीर आयची सतक आमी अर्घ दिता आसतना वो अपुरबायेन देवाचे तर म्हणटा की आमकां पळय परतून म्हणटा जशें जाल्यार तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना. दीस रात तूं बोब मारनासाय सकाळी दनपारां सांजचेर. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6 verse 33 एक घडी पळय आमी मॅथ्यू चॅप्टर 6 verse 33 उतार म्हणटा की आमकां देखून सोदा तुम्ही पयले देवाचे राज पयले देवाचे राज ते देवाची खुशी कितें आसा समजून घेवया. पळय म्हज्या मोगाच्या आज अपुरबायची टेस्टिमनी आयकतल्यात तुमी. विरा डिसोजा त्या भयणीक ब्रेस्ट कॅन्सर आसले. पळय ब्रेस्ट कॅन्सर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा मागणें आयकता देवाची उतार ती रिपीट करता देवाची उतार ती बळोवंत आसा जाल्ली जावं फुडें जाल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर तिका आयलें आनी ऑपरेशन जालें. ऑपरेशन जाल्ल्या वेळार तिणें भावार्थ सांडू ना पूर्ण समेचे तिणें भावार्थ दवरलो. समे तुका कळीत आसा सगळी मांडवळ तुज्या हातांत आसा. सम्या तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हर एक समस्येचे वेळार देवाची दैवी शक्तीक तिणें अनुभव करून घेतलो. पळय एक तो तिका कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणलें. सेकंड तिका ऑपरेशन करचें म्हणलें. ऑपरेशनच्या वेळार देवाची काकू ती अनुभव करून रावली.
ऑपरेशन झाले. सेकंड, सगळं रिपोर्ट चेक करत असताना डॉक्टर म्हणालो की किमो घेऊनची तुम्ही गरज ना, किमो घेऊनची तुम्ही गरज ना. हालेलुया, हालेलुया. पळया म्हणजे मग इतकंच आज आमचं भावार्थ परतून पळया सिराक चॅप्टर 2:8 घडी पळया सिराक चॅप्टर 2:8. मुसोन तुझं भावार्थ कोणाचेर आसा? मुसोनी तुझं भावार्थ पूर्ण त्या समयाचेर आसा की आज भावार्थान आमी ग्रोथ जावंक जाय, भावार्थान वाडोवंक जाय. हर एक दिसा देव म्हज्या आदाराक आसा, देव म्हज्या पक्षाक आसा. हो सोमाराचो दीस तुम्ही आराम करता आसतना सगळो हप्तो समयाच्या हातान सरेंडर करा. आज प्रत्येक तरा वाचया कडेन बरं आमी सर्वेस्परा बियेतल्यानो सर्वेस्परा बियातल्यानो ताचेर विश्वास दवरा, ताचेर विश्वास दवरा, ताचेर विश्वास दवरा. ताचेर विश्वास दवरलो कोणच निराश जावचो ना. पळय बार्तिमेवचें जिवीत परतून हांव तेच सुत्रार येता. बार्तिमेव येता कोणी लोकांनी विचारलें कोण हांगा कितें आवाज. बार्तिमेव म्हणटा जेजू नाजारेत हांगाच्यान पाशार जावन गेलो. बार्तिमेव सटन उबा रावलो आनी म्हणालो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. बार्तिमेव एकच नांवान मात्र सुटका मेळची ती जावं जेजूच्या नांवान. बार्तिमेव कळीत आसता एकल्यान मात्र म्हजे दोळे उक्ते करूंक जाता तो जेजू. बार्तिमेवचो भावार्थ म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा परतून वाचया आमी सर्वेस्परा बियेतल्यानो सर्वेस्परा बियातल्यानो ताचेर विश्वास दवरा, ताचेर विश्वास दवरा, ताचेर विश्वास दवरा, ताचेर विश्वास दवरा. कष्टामध्ये, दुःखाच्या मध्ये, हिराऱ्याच्या मध्ये, बेसाराच्या मध्ये तुमचो रिपोर्ट सारको येवना, तुमच्या जिवितांत दुबळी जैत वरते आसा, भुरग्यांक विजाचे समस्या आसा, एज्युकेशनाचे प्रॉब्लेम्स आसा, जावं फॉर एग्जामीत भुरगीं फेल जाते आसत, त्या समयाचेर पूर्ण विश्वास दवर. संवसारी वस्तू आमकां केदीच आमकां आदार दिवंक शकना. एकलोच साम चॅप्टर 100:3 हर एक दिसा वळी हांव तुमच्या मुखार दवरता. परतूनय सांगते आसा ऐकाया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. एकलोच देव म्हणून आमी ताका वळखून घेवया. ताणें आमकां रचल्यात. कोणे आमकां रचल्यात? कोणे आमकां रचल्यात? देवान आमकां रचल्या. कोणे आमकां रचल्यात? देवान आमकां रचला. खंयचे वस्तून आनी खंयचे उतरां न्ही, देवान आमकां रचला. ताच्या अधीन आमी आसां. ताच्या अधीन आमी आसां. आमी ताच्या अधीन आसा. मुखार वाचया. आमी ताची परजा. आमी ताची परजा. आमी कोणाची परजा? देवाची परजा. आमी कोणाची परजा? देवाची परजा. मुखार वाचया. ताच्या सरोवाच्यो शेळयो आमी जावन आसा. तो सरयता आमकां हर एक दिसा. साम 23:4 पळय कडेन बरं. साम चॅप्टर 23:4 आमी कडेन पळय आमी काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियाना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. कोणा सवे? तूं म्हजे सवे. कोण आमचे सवे आसा? देव आमचे सवे आसा. कोण आमचे सवे आसा? आज तितलोच म्हज्या मुखाचेर आमी जियेना ते देवाचेर पूर्ण भरोसो दवरा. आदल्या पिळगेचेर एक कडेन नदर घाली म्हज्या मुखाचेर. अब्राहमान केदाले विश्वास दंडळ लागी. अब्राहमान जे कितें बसयलां देवान ते दिवना गी. श्रद्ध मेशक अबेदनेगो देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरलो. उज्यान लासूंक तेणें दिलें गी ना. म्हज्या मुखाचेर पळया ही रक्तस्रावाची स्त्री विश्वासान जेजूची मुस्तकी त्या पडटा. जेजू शिदा वेते रावलो गी ना. जेजूची गुण जावची दैवीक सकत तिच्या कुडीर वाळून येयली. म्हज्या मुखाचेर सेम देव मुजोर तुजो मोग करता न्ही की. लाजरस जिवंत उठयलो तोच जेजू हर एक दिसा म्हज्या आनी तुज्या सांगात आसा न्ही की. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेच्या कुडीचेर गुण जावची सकत वाळेशिल्लो केलो तसो जेजू आज म्हज्या तुज्या जिवितान आसा न्ही की. पहिल्या कोरिंथकारांत 3:16 म्हणटा तूंच देवाचें मंदीर. देवा स्वत्म तुजे भितर वस्तिकन आसा. त्या देवाक खाल जावन जेवया. त्या देवाच्या सांगात आमी जेवया. खंयच्या काळक्या फालक्या तूं चलते जाल्यार तूं म्हजे सवे आसाय.
तुझो दांडो आणि तुझे बेत तुझे दांडो आणि तुझे बेत म्हाका धैर्य म्हाका दितात. धैर्य दिता. हर एका दिसा म्हाका धैर्य दिता. तुझे उतर म्हाका बळ दिता. तुझे उतर हर एक कश्टान म्हाका भुसयता. पळय म्हज्या मोगच्या भयणीची टेस्टिमनी सगळे एंडा रिपोर्टाक म्हणूंक लागले की आनी किमो घेवची गरजच ना. कित्याक त्याच रचल्या देवान तुका तो सांबाळटे आसा. एक उडास दवरया म्हज्या मोगाचेर न्हू. आमकां रचलो देव हर एक घडी आमकां तो सांबाळटा. रचल्या देवाचेर पातयणी दवरया. रचल्या देवाचेर भरोसो दवरया. रचल्या देवा ते एक जावन रावया. खंडीत जावन आमी दंडळची नांव. त्या खातीर हर एका दिसा मेसाच्या बरेतनां भाग्या. रचल्या जीवदतराक आमी आराधन करता आसतना म्हणया जिबीत दिवच्या जीवदतरा म्हज्या काळजांत ये. जिबीत दिवचे जीवदतरा म्हाका जिबीत लापय. वायट तर म्हाका सुटका लापय. खंडीत जावन तो जेजू तुका आनी म्हाका जिबीत लाभयतलो. त्या खातीर तूं आनी हांव देवाचें मंदीर देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा. हर एक वेळा हर एक घडी देवाचो आत्मो तुका आदार दिता, बळ दिता आनी सकत दिता. हर वायटांत तो तुका निवारता. त्या खातीर पूर्ण भरवोसो तुज्या देवाचेर दवर. आज सोमार आराम करता आसतना तर देवाक सांग कितेंय काम करचें आसत. देवा सुम्या तुज्या हातान आयचो दीस हांव समर्पिता. म्हाका कळीत ना हे रायट गी रॉंग गी. तूं म्हाका कळीत कर. खंडीत जावन तो देव तुमकां कळीत करतलोच आनी शिकयतलो मात्र न्ही. तुज्या आदाराक घेवन सगळं वायटांतल्यान स्मूथली तुका तो पयस दवरतलो. त्या खातीर ताचे साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2 म्हणटा की अपुर्ब्यान म्हणटा पळया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंयतावन येता म्हजो आदार एकच त्या देवा थावन म्हाका आनी तुका आदार येता. हर एक दिसा साम चॅप्टर 121 वर्स 8 पळय इकडे बरं आमी तूं भायर भितर सरता आसतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या खातीर ताचो आदार सोदून घेतलो वय जाल्यार तो तुका राखता आनी तुका सांबाळटा. हर एक दिसा ताका खाल जावन जेवया, ताच्या सांगाताक जेवया, तोच तुका आनी म्हाका राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या देवा अर्घा दिवन प्रत्येक तर आमी म्हणया वेळार सुम्या म्हजी जिबीत हांव तुज्या हातान समर्पण दिता. म्हजी दया दाखय, म्हजी काकूत कर, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हणून आमी जण एकले सांगता म्हणया वेळार. तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना भरवसो. तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिवीत म्हजी तुज्या विणे ना शांती ना भरवसो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो, कुंवर सडवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो जावन आसाय. अमृत जिविताचो, तारक तूं आत्म्याचो, कुंवर सडवणेचो, कुंवर सडवणेचो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या सुमी आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया सकाळीच्या वेळा. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वंदया, ताका आमी होगोसया. तो आमचो आदार, तो आमचो आसरो जावन आसा, तो आमचो भरवोसो जावन आसा, तो आमचो जीव दातो आयच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा आपणा लागीं रातान दीस उलो मारतल्यांक की दीस सोडचोय ना साणसोय ना. साम चॅप्टर 94 वर्स 14 म्हणटा की आपल्या परजेक तो साणसोय ना सोडचोय ना. असलो आमचो देव जावन आसा, असलो आमचो काकूदार धनी जावन आसा. त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी होगोळसया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचेर ह्या भयणीची विरा म्हणल्यार भयणीची टेस्टमनी आयकुया. तशें अनेक टेस्टमनी आमी आयकुया आनी जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. I, Veera D'Souza from Borivali, would like to give my testimony.
I was diagnosed with papillary breast cancer and was advised surgery. My friend told me to put my petition to Brother Prakash from Divine Mercy Center, which I did. I was told to repeat the word of God, Jeremiah 33 verse 6, which I kept repeating continuously with my family and friends. Glad to inform you that the surgery was successful, and after seeing my reports, the doctor said that there was no need for chemo and radiation, which was a great relief for me. I praise and thank God. I thank you, Lord, for the many miracles you have done for me in my life. I praise you, Jesus, and thank you, Jesus. And I thank Brother Prakash and his team for praying over my petition for me. हांव सारिता दुबयतान उलयतां. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची आनी म्हज्या चेरक्याची साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. हांवें म्हज्या चेरक्या खातीर 10th आनी 12th बोर्ड एग्जामान पास जावचे खातीर मागल्लें आनी हांवें चिंतल्याचें की चड मापान ताणें मार्क्स आपणयल्यात. देवाक जावन अर्गां. दुसरें, म्हज्या न्हवऱ्यान दुबय येवच्या खातीर आनी ताका काम मेळच्या खातीर मागल्लें आनी तो आतां दुबय आसा आनी आयल्या 1 म्हयन्यान ताका काम फावो जालां. तशें जायत्या जपांची झूज म्हज्या जिणयेन केल्यान देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. जाणेकले 5 पासून ह्या सकाळचे उसारी आणि सांगात म्हणून म्हणया Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेद्वा सुमेचना उला मारतले हर एकलांक सडवण लाभतले. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मनुष्य जाला देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियो नाका कित्याक तुजी राखण करूं हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. Matthew chapter 28 verse 9. तेद्वा जेजून तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. त्याच सुमेचें समाधान ह्या सोमाराच्या दिसा आमी जणेकले अनुभव करया. जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू आमचेले सगळें आसा सगळें आसा जर आमचेले समाधानांतले वय जाल्यार कांयच फायदो ना. लास्ट विकांत हांव खंय एक सुवातेर गेल्ल्या वेळार एक व्यक्ती म्हणालो ब्रदर म्हजे कडेन सगळें आसा एकच समाधान ना. हांवें जर कितें जालां ब्रदर 5-6 टायपाची पिडा म्हज्या जिवितान आसा. कितेंच खावंक जायना. निरासपण म्हज्या जिवितान दिसान दीस वय म्हज्या मोगाचें न्हू सगळें आसून आमकां समाधानांतले वय जाल्यार त्या खातीर समाधान दिवच्या जेजू लागीं सदांच मागया. जेजू म्हाका समाधान लाभय सदांच तुजे सांगता एक जावं म्हाका कृपा लाभय बोळ लाभय सकत लाभय म्हणून हर एक दीस मागून ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव ग्रेसी म्हजी टेस्टामनी दिवंक येता. ऑगस्ट म्हयन्यांत आमच्या कंपनी वयर कश्ट आयले. लायसन्स वेता म्हणचे एक बे आमकां बसलें. आमी डिवायन मर्सी टिमाक आमचे पसत मागोवंक इसारलें आनी तांणी आमकां तांचे मागणें बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडले. ते आमी सदां रिपीट करतले. हांव सकाळीं सांजे राती 3 पुटी कोंत काणगोन आमी रिपीट कर मागतले. हांव ह्या म्हयन्यांत सगळे कश्ट परिहार जाले आनी बऱ्या तरान कामां जालीं. खालें मेळूंक सागी ते पेमेंटी मेळ्ळे आनी खंयचेय रगले नासतना समाधानान काम जालें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां भेटयतां. तशेंच डिवायन मर्सी टीम आनी ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. थँक्यू होली स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. हांव सिसिलिया चेंबूरतावन उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारांक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी म्हजी साक्ष दिवंक आसयतां. 2 वर्सां पयलें बाथरुमांत हांव पडून म्हजें पॅन फ्रॅक्चर जाल्लें मस्त वखदां केलीं पूण कांय बरेंपण जावना. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या हांव 1.5 वर्सांत हांव आयकतलीं. हांवें म्हजें पेटिशन तांकां धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. साम 121 आनी जेरेमिया 17:14 आमी सदांय रिपीट करतले. हांव
थोडे दीस दूख मस्त उणें जाली पूण डिसेंबरांत विशेष दूख सुरू जाली उठून बसूंक जावना MRI काडलो MRI पळोवन डॉक्टरान सांगलें फ्रॅक्चर मस्त गूंड आसा तातूंत ब्लड सर्क्युलेशन जायना त्या देखून ऑपरेशन बेगीनच्या बेगीन करूंक जाय म्हणून सांगलें आमी दक्षिणाचो ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी म्हजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावच्या खातीर मागा म्हणून ताणें मागता म्हणून बसयलें आनी देवाचें उतर दिलें आमी सदां कुटुंबाची रिपीट करतले हांव देवाच्या दयेन म्हजें ऑपरेशन जानेवारी 28 तारखेर सक्सेसफुली जालें देवाक हांव अर्गां भेटयतां आतां म्हजी दुसरी साक्स हांव दिवंक आसता देवान केल्ल्या व्हड मिराकल्साक ह्या फावटी म्हजें देवाच्या दयेन म्हजें ऑपरेशन 2.5 लाखांचें ऑपरेशन कॉस्ट क्रेडीट फॅसिलिटीन जालें इल्लोसो वयलो कर्ज मात्र म्हाका भरूंक पडलें येदे व्हडलें अजब केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतान उपकार भरतां हें मागणें आनी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका मस्त बरेंपण लाभलां देवान मस्त प्रेसिडेंटान वरांत आमकां राखला हांव देवाचो काळजांतान उपकार भरतां आनी म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टीम मेंबर्स आनी भावांक पाद्री भावांक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या बऱ्या भलायके खातीर मागता आनी तांची मिसांव कामां जैत मागता थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस पळय म्हज्या मुखाच्यान देवाचें उतर म्हणटा साम चॅप्टर 9 वर्स 10 एकडे पळय आमी तुझे नाव वळखतात तुझे नाव वळखतात ती तुझेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक सर्वेस्परा तू सांडून घाली नाही तुका सोदतल्यांक परतून हांव वाचले वडो सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 एकडे त्याच सुवातेर आमी सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 एकडे पळय आमी सर्वेस्पराक भियेतल्या न्हू ताचेर विश्वास दवर कोणाचेर विश्वास दवरया कोणाचेर देवाचेर म्हणजे मगच न्हू आमच्या जिवितान आज कितल्या लोकांचेर विश्वास दवरला जावं फ्रो फाटल्या दिसांनी एकल्या व्यक्तीन म्हाका सांगलें उडासा ब्रदर 25 lakhs रुपीज फाटल्या 3 म्हयन्या पयले म्हजे घेतले आनी त्या व्यक्तीन म्हणलें की हांव तुका क्विकली दिता डबल करून दिता बट डबल येना सिंगल येना तो मनीस येना फोन येना कांयच ना आज तो मनीस खंय गेला कांयच कळीत ना ब्रदर टोटली हांव बरबाद जाला हांवें बायलाक हांव जोडिल्ले पयशे म्हज्या भुरग्यांच्या फुडाराक दवरले पयशे आज कश्टान हांव आसा वही मनशाचेर म्हज्या मोगाच्यान जायते फावटी आमी खंयच्या वस्तूचेर विस्वास दवरता कोणेंय सांगल्या उतराचेर त्या खातीर आज म्हणटा परतून वाचचें आमी सर्वेस्पराचेर भियेतल्या न्हू ताचेर विश्वास दवरा कोणाचेर विश्वास दवरा देवाचेर कितेंय करता देवाची सलाह विचारा जेवसपट राय म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना सगळी ताच्या जिवितान कश्ट आयिल्ल्या वेळार दुस्मान सगळें जैत व्हरूंक आयिल्ल्या वेळार देवाची सलाह विचारूं देवाच्या मंदिरांत तो रावता सगळें त्याचो एक उपास परगटणी करता देवाच्या मंदिरांत वेता आनी देवाची सलाह तो विचारता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कश्टाच्या वेळार देवाच्या मंदिरांत इगर्जेन वसा बसा देवाची सलाह विचारा कोणा कडेन शेअर करचे पयले कितेंय तुज्या जिवितांत अनवार आयले कितें आज कोणेंय तुका पुसलेला कोणें म्हणटा की इतलें दिल्ले वयल्यार हांव तुका थंय धाडटा हांगा धाडटा आनी कितें करता म्हणटा जावं फ्रो पयले बस तबरनाकला मुखार बस थोडो वेळ ह्या दिसांनी कितली टेस्टमनी आयकून आसा बस थोडो वेळ तबरनाकला मुखार जेजू सांग उलय जेजू म्हाका रायट टू गायडनेस दी जेजू हांव वचकत म्हज्यान जायना हांव वचकत हांव घडये भितर हांव चंचल जाता घडये भितर हांव देदस्पोर जाता कितें करचें म्हूण म्हाका कळीत ना प्लीज तुमी म्हाका गायड कर वाट दाखय इवन थंय वसाची तूंच म्हज्या मुखलान वच आयजाया 45:2-3 तूंच म्हज्या मुखलान वच इवन ना प्लीज जेजू म्हाका वाट दाखय खंडीत जावन देव विश्वासी आपणा लागीं रात आनी दीस वडर वाचले आमी खंयचे लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 पळया तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस आनी रात बोब मारतल्या आपल्या विसल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गाय आपल्या विसल्यांक आमकां जण एकला देवान विसता जॉन 15:16 पळया जो आपण शुभ 15 ओळी 16 पळया तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडला जरमे चॅप्टर 1 वर्स 5 पळया आवयच्या गर्भांत रसच्या आदी देवान तुका आनी म्हाका विसरून काडला तो देव विश्वासी
देव काकूदार, देव मोगाळ, देव दयाळ. जॉन 3:16 हर एकडी देव आपल्या परचेचो मोग नासता कारणा खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता ताणें संवसारांत धाडलो. हर एकल्यानी बाच्याबी जोड घेवची, हर एकल्यानी बाच्याबी जोड घेवची. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ह्या सोमाराच्या दिसा आमी पूर्ण त्या देवाचेर विस्वास दवरतना सिराक चॅप्टर 2:8 एकडी आमी वाचया. ह्या वेळार सर्वेस्परांक भियेतले न्हू ताचेर विश्वास दवरा ताचेर विस्वास दवरा. मुखार या आनी तुमचें इनाम तुमकां सुखचें आनी तुमचें इनाम तुमकां सुखचें ना. जर ताचेर विस्वास दवरले, जर ताचेर भरोसो दवरले, जर ताचेर पातयेन दवरले, हर एक समस्येच्या वेळार, कश्टाच्या वेळार, कितेंय काम हात घालता आसतना ताचो सल्ला तुवें विचारलो वय जाल्यार तुजें इनाम तुका सुखचें ना. तूं निराशपणांत सांपडचो न्हय, तूं कश्टाक वळख जावचो न्हय, तूं दुखाक अनवराक कश्टाक भितर सरचो न्हय. देव तुका राखून व्हरता, देव तुका सांबाळून व्हरता. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो एकच सुतार म्हणा लागली राया आयक कित्याक म्हणल्यार रे आज आमी सांगता आज आमी तुवें उबारलेल्या मुर्तीक आराधन करची ना. एकच देवाक आराधन करतले हांव. जे कितें उज्यांतल्या राखोंक जाय आमचो देव राखोवन दी, नाजाल्यार ताची खुशी. वय म्हज्या मोगाचेर आज कश्ट इम्पॉर्टंट न्ही, इराराय बेजाराय अस्कत इम्पॉर्टंट न्ही. आमचो राखसो देव आमचो इम्पॉर्टंट जावन आसा. त्या खातीर त्या रसनाराक आमी अर्घा दिवया, वाकणया, दिनवास या आनी ताका स्तुती करया. एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे धांपया. ह्या सकाळच्या माग्या पूर्ण विस्वास आमचो बरो बामर्थ वाडोवया, पूर्ण विस्वास त्या देवाचेर दवरया. आयचे दिसा तोच समको राखता, तोच समको सांबाळटा. खंयची पिडा तुज्या जैत वरते जावं फुरो, आज ऑपरेशन आसा जावं फुरो, आज ब्लड टेस्ट वयता जावं फुरो, तुजो रिपोर्ट येवचेर आसा जावं फुरो, तूं किमो घेवंक वयता जावं फुरो, दुसऱ्या डॉक्टराची सल्ला विचारूंक वयता जावं फुरो, आज तुजे इंटरव्यू आसा जावं फुरो, आज जावं फुरो तुका भायल्या गांवांक वचूं आसा जावं फुरो, आज जावं विजा येता म्हूण वेट करनासता जावं फुरो. खंयची समस्या आसूं दी देव तुज्या सांगात आसा. पूर्ण आयचे जे कितेंय तुजी गरजो आसा जेजूच्या आतां सरेंडर करया. वेळा सुम्याक कळीत आसा, सुम्याक कळीत तोच तुका आज राखतलो, सांबाळटलो, तोच तुजो आदार जावन तुका आज राखून व्हरतलो. संपूर्ण आमची जिवीत सुमेच्या मोगाळा जेजू आज आमची जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. कोण आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणी आसा, लास्ट स्टेजीर आसात, आज कोणी कश्टान आसा, दुखान आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, जेजू काकूत कर. तुज्या रक्तान नित्य खंयच्या भुरग्यांची एग्जामी आसात जेजू तांचे दाय दाखय. तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसमानी भर, सगळ्या वायटांत सगळ्या अस्कत घेता सुटका आनी सडवण आमकां जण एकला लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमी तुमकां हर एक दिसा अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ह्या 22, 23, 24 तारखेर आमचे आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे ग्रँड सेलिब्रेशन, गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन. म्हज्या मोगाचेर 22 तारीख कोंकणीन सगळी बॉम्बेन कोंकणी उलयतली भाव भयण्यांनी तुमकां जण एकला वतायचे आपणे आमचे कुपान आसा 9702957091 तुमी मेसेज करा, कॉल करा आनी तुमकां कुपान आमी पावीत करतले आनी कशें तुमकां कुपानां मेळाचें म्हणून आमी तुमकां कळीत करता. येया आनी बऱ्या रितीन 4 पटी आराधन विशेष मागणे त्या सुवातेर आसतले. वरती दैवीक सगळ्यात अनुभव करया. देवाक अर्घ दिया. 50 वर्सां प्रत्येक त्या इंडिया कॅरिस्मेटीक येवन आमकां 50 वर्सां जालीं आनी देवाक अर्घ दिवचो वेळ जावन आसा. सुखान आसतना जण एकली शेनवाराच्या दिसा 22 तारखेर तुमी हजर जाया. षण्मुखानंद हॉल माटुंगा. त्या खातीर कुपानां टिकेट आसा. दया करून तुमी कुपानाक आमकां कॉन्टेक्ट करूंकूच जाय. तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्याच ब्रेस्तरा 6:30 7 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 विशेष आराधन. प्रत्येक तर लास्ट अनाउन्स केलें कामनातल्या खातीर, कश्टतल्या खातीर, विजाची समस्या आसता ते रीणकाऱ्या खातीर विशेष ह्या ब्रेस्तरा मागणें आसा. बॉम्बेंत आसली सुखान आसतना ह्या ब्रेस्तरा ह्या मागण्याक तुमी हजर जाया. आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपेचो दीस जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज सोमाराचो दीस तुमकां फावो जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हांव मेरी मंगळूरतान उलयतां. हांव 2 साक्षी दिवंक आशेतां म्हजी आनी म्हज्या पुताची. म्हाका 5 वर्सां जावन आंगार एलर्जी जाल्ली
ते साकां बरें पडून कर्ज जातालें सुमार वखद केलें कांय गूण जावना. तशेंच म्हज्या हातांत एक गांठ आसली. ती गांठ एक दीस मागणी करतना सांगलें कोणाक पुरा गांठ आसात ती आज धरून मागा म्हणून. ती मागिल्लें दुसरे दिसात ती गांठ नापयस जाल्या. तशेंच म्हज्या पुताक एका 1.5 वर्सां जावन काम नासलें. कोरोनाच्या टायमार काम गेल्लें तें हांव मागून आसली. पूण म्हाका ब्रदर प्रकाशान पिटिशन केलें जाल्यार म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें उतार हांव सगळे दीस रिपीट करनासली. मागणी करतना संजेच्या आंबोळी करतना हांव रिपीट करनासली. तशें पुताकी बरें काम मेळ्ळां. देवाक जावं होगळापणी हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तशेंच हांव डिवायन ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर देवाची भरपूर आशिर्वाद पडून दी मागता हांव. जेसिंता पिंटो उलयतां कॅनडांतावन. देवान केल्ल्या सर उपकाराचेर हांव अर्गां दितां. पयली टेस्टिमनी म्हज्या दुवेचें ताका काम नासलें कॅनडांत. मागीर एक बरें ब्रदर प्रकाशाचें पेटिशन विचारलें. त्या पेटिशनांत आमी प्रेयर म्हणून आसल्या वर्ड ऑफ गॉड. मागीर एक बरें काम मेळ्ळें ताका पूण टेम्पररी काम. आतां ताका परमनंट जालां तें काम आनी बरें आसा. आनी म्हज्या नातवाकी हांगा डेकाराक इस्कॉला गेल्या उपरांत केदाळे ताप शेळ कोंकली येताली. कोंकली आसताली हुशारत आसनातलो. ब्रदर प्रकाशाचे कडेन मागूंक सांगलें आनी पेटिशन विचारलें आमी. ब्रदर प्रकाशान कीर्तन 119 113 134 135 दिलें. तें आमी वाचून म्हणून आसल्या. आतां म्हजो नातू बरो आसा आनी हुशारय आसा. थर्ड टेस्टिमनी म्हाकाय कॅनडा येवंक आसलें विजीट विजाचेर. म्हज्या दुवेन एप्लाय केल्लें तातूंत एफडी रिजेक्ट जालें. मागीर अनएफडी करतना विजा आनी अप्रूव जाली. बरे तरान जालें आनी आतां हांव कॅनडा येवन पावल्या. हे सर उपकारा खातीर म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, थँक्यू लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशान आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर आनी ताज्या टिमाक आमी थँक्यू म्हणटा. Hi, I am from Mumbai and I would like to give my testimony. First and foremost, I ask the Lord to forgive me for this delayed testimony. In the month of January, we all had gone to Mangalore, and there after some time, I suddenly developed knee pains on both my knees. At times the pain was terrible. I was not even able to get up, and when I used to walk, I used to get that pain. After some days, we came back to Mumbai, and there I consulted one orthopedic doctor. He gave me tablets, he gave me capsules, and he asked me for x-rays. After showing my x-rays, he said this is an age-related problem, and probably in a year's time you may have to go in for surgery. I sent my petition to the Divine Mercy team at Bandra, and they gave me a word of God, 145:14 and 145:18. I started repeating day in, day out, morning, afternoon and evening, even on my rosary beads. By the grace of God, my pain on the knees vanished and I was healed. Thank you, Lord Jesus, for this wonderful miracle. And thank you, Lord, for taking care of us. So many small miracles happen in our life and we don't even realize. Thank you, Lord, for your mercy, for your kindness and for your generosity. And thank you, Brother Prakash and his entire team who helps us coming back closer to our Lord Jesus. Thank you. Praise you, Jesus. Hallelujah. All praise and honor to you, Lord God. Thank you, Jesus. हांव विरातांव उलयतां. पहिले हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आमचे थंय केल्ल्या बरेपणा पासून. तशेंच टेस्टिमनी दिवंक गलाय केल्ल्या पासून बक्षाणें मागता.
हांव काम करच्या सुवातेचेर ड्रायव्हराच्या बायलेक डिलिव्हरी जाल्या उपरांत ताका उदकाचे माथ्यातावन पांयाच्या तळ्या पर्यंत पडले. 3 म्हयने कैम हॉस्पिटलांत आसले. ताका 3 इंजेक्शनां दिवंक आसली. ताका हाय डायबिटीज आसले. ताका पळोवन म्हाका मस्त सुरसुरे बगले. ताचे खातीर हांवें दिवाण मातशे ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें मागोवंक. तो वळून म्हाका देवाचे उतर जोशुआ 1:9 आनी किर्तन 1:21 रिपीट करूंक दिल्ले. ते हांव सदांनी ती मागून आसली. ते अणभवती आसले. मागीर 3 हप्त्या उपरांत ताका मस्त बरेपण लाभलें. आतां तें संपूर्ण बरें आसा. तशेंच म्हजे दुवेची टेस्टमनी. म्हजे दुवेक फायनल इयरांत BSc बरे मार्क मेळच्या पासत हांवें देवाचे उतर मागिल्ले. ते आमी सदांनी ते रिपीट करना आसल्या. ते आतां बऱ्या मार्कान पास जालां. इतले व्हडू आश्चर्य केल्ल्या म्हज्या दुनिया देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. तशेंच आनीकय म्हज्या जिवितांत सर्वेस्परान वस्तू अजापां केल्यांत हांव सदांनीच 3 पटी मागणी आयकून आसा. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या दिवाण मासे ग्रुपाक देव बरें करूं मस्त मागता. तशेंच सर्वेस्पर तांकां दराळ आशिर्वाद भरूं दी म्हणून मागता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आर्गां तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.